आज आम्ही गणेश चतुर्थी निमतान सगळे जे कारागीर आसा, जे आर्टिस्ट आसा, ते आपापल्या पारंपारीक कलेनुसार गणपती तयार करतात. तांकां एक पॉटरी मशीन म्हणजे जी माती आसता ती मळपाचें मशीन माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट तर्फे सुपूर्द करता. आज ह्या खिणाक आमचे उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे वीज मंत्री आनी पणजे मतदारसंघाचे आमदार श्री सुनील ढवळीकर हे उपस्थित आसा, ज्यांच्या हस्ते हें वितरण जातलें. त्याच बरोबर उपस्थित दुर्भाटच्या सरपंच अमृता नायक, माजी झेडपी कुर्टी खांडेपारच्या सौ प्रिया च्यारी, तशेंच उपस्थित सगळे नागरीक, त्याच बरोबर जे बेनिफिशियरी आसा बा पुणेचो बा अक्षय च्यारी, तशेंच आटपळीचो बाब एकनाथ, तशेंच आमचो ढवळेचो बाब सुदेश. गेली कित्येक वर्सां म्हणना हांव जनरेशना पासून काही पारंपारीक जे घरां आसा ते आपापल्या पारंपारीक जी कला आसा ती मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी ताका साहित्यय खूब लागता आनी ते साहित्य माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट तर्फे दिवपाचो प्रयत्न आमी गेली खूब वर्सां जालीं केली. पयलीं जे साचे आसता गणपती तयार करपाचे साचे, ते प्रत्येक तांचो जो ग्रूप आसता कलाकारांचो तांकां दिवन एक प्रोत्साहन दिवपाक प्रयत्न केलो. आनी आतां जेन्ना काही जाणांची मागणी आयली की हातान ती माती मळपाक जायना, खूब ताका एक फिजिकल एनर्जी खूब लागता आनी त्या खातीर मॉडर्न मशिनरी अवेलेबल आसा, ती जर अवेलेबल करून दिली जाल्यार तांकां आनी प्रोत्साहन मेळटलें. त्या खातीर आज हें तांकां आमी सुपूर्द करतले. हांव तांच्याय कडेन मागता की ही पारंपारीक कला तुमी अशीच मुखार व्हरची, फुडल्या जनरेशनाकूय तयार करचे, जेणे करून ही कला सदोदीत आमकां पळोवपाक मेळटली. गणरायाक विनम्र वंदन करता. आणि आज म्हाका खूब आनंद जाता की माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आज जी माती कालोवपाची मशीन आसा ताका म्हणटा आमी पॉटरी मशीन, ताजें वितरण समारंभ आसा. आज जवळ जवळ 30 जाणां हे मशिनरींनी गेली वता आनी त्या बरोबर आज जी मशिनां आमी दितात आमचे बरोबर आमचे सरपंच आसा आडपयचे, माजी उपसरपंच आनी आतांचे पंच सदस्य मालवाडा मडकय पंचायतीचे आनी भायर च्यारी जे एक्स झेडपी आसा ती आसा, आनी त्या शिवाय आमचो बाब जोशी आसा तोय माजी सरपंच पंच आनी पुणे पंचायत, सगळे जमिल्ले इतर पदाधिकारी. खूब आनंद जाता कारण लोकांची मागणी आसता. आज पयलीं सारके दीस ना. पारंपारीक घरां अशीं आसा की सबंद गांवचे गणपती ते पारंपारीक घरां करून प्रत्येक घरा पर्यंत पावयता. पयशे कितें मेळटा हाचेर तांचो हें नासता, हें तांचें मोठेपण आसा. एक गोश्ट आसा ती आमचेच घरचें घेतलें जाल्यार आमकां आज खबर ना कितली जनरेशन जाली आमचो जो गणपती करता तो आमचो कुशाली नायक म्हणून तागेलें जें घर आसा तागेले घरचे आतां तागेले नाच आनी चेडे करता आनी हें करता आसतना आजून ताणें सातत्यान ह्यो गोश्टी करीत आयिल्ले आसा आनी म्हाका खूब आनंद जाता. हें पारंपारीक जे गोश्टी आसा त्यो आमच्या गांवच्या लोकांनी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला. आतां त्या नंतर वेगवेगळ्यो गोश्टी आयल्यो, नवे नवे विशय आयले आनी ह्या विशयांत नवें मार्गदर्शनूय आयलें आनी ह्या मार्गदर्शन सकयल नवे मशिनरी येवन तांकां सोयीस्करपणे हें काम कशें करपाचें तें दाखोवपाचो प्रयत्न जालो. आनी गोवा सरकाराच्या माध्यमांतल्यान खुबश्यो गोश्टी हेचे पयलीं जाल्यो आनी आतांय जाता. गेले कित्येक वर्सां माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट हांकां मदत करपाचो प्रयत्न करता कारण आज ते परवडपा सारकें ना. फॉर एग्जाम्पल माती जी मळटा ती जर माती एक लेबर हाडून जर मळ्ळी जाल्यार एक लेबर आज 800 रुपये घेता
पयलीं तशें नाशिल्लें. कोणाकूय आपयले नंतर ती माती मळून दिताले. खावन पिवन जेवन तो तें काम करतालो. पूण आज ती परिस्थिती ना. गांवांत लेबर हाडचे पडटा आनी तांकां 500-600 रुपया दिले शिवाय कमीत कमी तें काम जायना. आनी त्या खातीर तो जो पारंपारीक जे घराचे जे धंदो आसा किंवा जे सादरीकरण आसा तें आज पर्यंत परवडपा सारकें ना. आनी त्या खातीर आज माधवराव ढवळीकर ट्रस्टान एक डिसिजन घेतलें की अंदू कमीत कमी 3 ते 4 मशिनां मिनिमम सगळ्या लोकांक दिवची जे पारंपारीक धंदो करता. त्या प्रमाणे एक बाब कवळेकार, बाब च्यारी आनी आमचो आडपयचो एकनाथ नायक हांकां ही आज 3 मशिनां जी आयल्या ती तांकां दिली गेली वतली. आनी ताचें श्रेय हें सगळें आमचे सरपंच पंच माजी जिल्ला, कारण तांणी हो विशय सातत्यान आमचे कडेन मांडलो. माधवराव ढवळीकर ट्रस्टान ते सगळें केलें त्या बद्दल तांचे सगळ्यांचें हांव मना पसून अभिनंदन करता. आनी अशेंच आमी सगळे कार्यरत रावया अशें नमूद करता. देव बरें करूं.